आज जे हिंदू कोड बिल ते त्यांना बाबासाहेबांच्या ज्यांना मंत्रिमंडळात बाबासाहेब आशिल्ले त्यांना ते फावो झाले ना, ते मान्य केले ना, पण त्याचे मागे धीरे धीरे हळूहळू सगळे आयले हे तुमकां खबर. आणि आयज पुरुषाबरोबर महिलांका सुद्धा समान अधिकार असा आणि फक्त केवळ आणि केवळ बाबासाहेब आंबेडकरांक लागून मेळ्ळा. आणि ताचे आम्ही आयज सगळेच SC ST ज्या लोकांचे त्या वेळार बाबासाहेब आंबेडकरांच्या जन्माच्या वेळार कितले लोकांनी खालच्या लोकांनी हाल कष्ट काढले हे आपण जाणा जातले. त्यांना आयज बाबासाहेब आंबेडकरांचो जन्मदीस पूर्ण भारतभर नाही तर जगात सुद्धा इवन कॅनडा, अमेरिका, इंग्लंड या अशा अनेक देशांमध्ये मनयलो वयता. आता प्रत्येक खेपे आमी हांगा हे फंक्शन करता आठवण करपाक एक व्हडले महान आमचे लिडर डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हे भाशेन संस्कृती एकदा आनी आमची देशाची ओळख कोण लिडर आसले, केन्ना कितें संघर्श जालो, कितें फ्रिडम स्ट्रगल टायमाक कोणें लढाई केली, कितें केलें कांयच खबर आसना. तेका लागून ही फंक्शनाची गरज आसा एक म्हायती दिवपाक आनी चड करून आमचे यंगर जनरेशना. आनी तेन्ना तांकां कळलें की अशें आसलें अशें जातालें तेन्ना तेंचें मातशें म्हणजे चिंतना आसा ती बदलता आनी देशा हिता खातीर ते चिंतपाचें सुरू करता. हे जी आज देशभक्तीचे खूब गरज आसा. आमी देवभक्ती करता आसतले पूण तेच भाशेन आमी देशाची भक्ती करपा जाय. देशा आमचे घटने प्रमाणे चलता तेन्ना एक मजबूत देश तरी जातलो. सगळे नागरिकांनी तरी चिंतले आपलो देश आपण चिंतपा जाय, आपण देशा खातीर कितें करता तेन्नाच आमी बरे भाशेन कितें मुखार वचपाक शकतले. आनी हे भाशेन तरी आमी मुखार गेल्यारूच बरें जातलें. आतांच म्हाका एक निवेदन दिलें हांगा हो पुतलो आसा तो चेंज करपा जाय आनी हें करपा जाय. आमचें मातशें डिले जाला थिंगा फाटल्या वदान आमचें जावपाचें आसा. आमी एक सुंदर प्लॅनिंग केल्लें आसा आनी जेन्ना तें काम सुरू जातलें हें काम शिफ्ट करपाचें पयलें जातलें कित्याक आमकां ही एरिया जाय पडटली आनी थिंगाय जाय पडटली जे हांगा ब्युटिफिकेशन जातलें. मातशें आमकां अजुनूय NOC कोमदादीची मेळना. हें काम उरलां तेका लागून आमचें फूल प्लॅन रेडी आसा. हांव मुद्दम सांगता जेन्ना NOC मेळटली तेन्नाच हें काम सुरू जातलें. आनी इवन तेजें प्रेजेंटेशन तांकां आमी केल्लें आसा. लोकांकूय आमी प्रेजेंटेशन केल्लें आसा हिंगा कितें प्रोजेक्ट येतलो, हिंगा कितें प्रोजेक्ट येतलो. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचो स्टॅच्यू वेवस्थीत फुडें आनी आतां ही टेम्पररी लॅडर लायला. बरी लॅडर बीन घालून परमनंट सगळें बरें डिजायनींग करून आमी करता. हें आमकां ऑलरेडी काडचें आसा हें आनी हें मार्गार आसा हें हांव तुमकां सांगपाक सोदतां. तेच बरोबर हिंगा आमचे दाबोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळ्यांक खबर आसा तरेतरेचो म्हणजे विकासाची पावलां आमी उचलता तेन्ना बरें सुद्दां करपाक गेल्यार लोकांकूय म्हायती आसपा जाय. एकदां आमकां आड येता आतां फ्लायओवर ऑब्जेक्शन दिलें तुमी पळयलां थिंगा फ्लायओवरा कडेन कितें जालां तें. एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार आतां ते परमिशन दिता आमकां मातशें डिजायन चेंज करपाक पडला म्हणून ते मातशें थिंगा बदल जातलो, मातशें डिले जातलें. प्रत्येक कडेन आतां तिसरी मंडोवी ब्रीज येता तेन्नाय लोकांनी ओपोज केल्लें. कितें जालें लास्टाक ब्रीज येयली डिले जाले 1.5 वरां सुमार पूण कॉस्ट वाडले लोकांचेच पयशे. हे लोक चिंतिनात कितें एफेक्ट जातलो तो. ओपोज करपा जाय म्हूण थोडे लोक ओपोज करता आनी म्हणजे वॅलीड रिजन नासतना. पूण हें काम व्हडल्यांतलें व्हडलें काम इट इज ऑलमोस्ट 650 करोडां काम डेफिनेटली येतलें. कोणूच डेव्हलपमेंट अल्टिमेटली आडोवपाक शकना हें तुमी लक्षांत दवरपा जाय. आनी जेन्ना आमकां घटना इतली स्ट्रॉंग दिल्ली आसा स्टेट पावर कितें, सेंटराचो पावर कितें, बाकीचे पंचायती राज एक्ट आहा, पंचायतीन पावर कितें, म्युनिसिपालिटीज एक्ट आहा. सो आमी सगळे म्हाका दिसता इफ यू फॉलो द रुल्स कांय केन्ना प्रॉब्लेम जावपाक शकना. आतां लोकांक एक भीती पडला एक कोर्टाचो आदेश येयला आपली घरांय मोडटली म्हूण. पूण हांव सांगपाक सोदतां हे सरकाराक पूर्ण काळजी आसा की ते फावो ते स्टेप घेतले. ओन्ली हायवेचेर आनी रोड वायडनिंगाक कितें येता ते मेन हायवेचेर तेंचेर डेफिनेटली एक्शन घेवपाक सरकारानूय सांगलां आनी ऑफिसर एक्शन घेतले कित्याक कोर्टाचे आदेश प्रमाण चलचेच पडटा. पूण हें मिसइंटरप्रेट केलें जाता की सगळीं घरां मोडपाक लायला म्हूण. हांव म्हणटा 30,000 सुमार घरां आख्खे गोंयान आमी मोडपाक शकता लोकांनी परमिशन घेवना जाल्यार. सो दुसरो मार्ग कितें कोर्टान सांगला टेक इट टू इट्स लॉजिकल कन्क्लुजन म्हणल्यार
आमी एक बरो निर्णय लोकांच्या हिता खातीर लोकां खातीर घेवचो पडटलो. सरकार हें कितें तें डिसिजन घेता तें आमचे मान्य मुख्यमंत्री ते डिसिजन घेवन सगळ्यांक दाखयतले. एक पॅनीक कसो लोकां मदें येयला तो आसपाक जायना आनी ताका लागून सरकाराक काळजी आसा इतलेंच हांव सांगपाक सोदतां. तेच भशेन प्रत्येक डेव्हलपमेंट करता तेन्ना तुमी पळयता आज एक्टिविजम खूब वाडला ताका लागून ओपोज करता आनी ताका लागून मातशें डिले जाता. पूण बरी कामां लोकां खातीर आहा ती जावपाकूच जाय आनी जे बरे प्रोजेक्ट ना ऑटोमॅटीक लोकांकूय खबर आहा ते ऑटोमॅटीक बंद पडटा ते तुमकां खबर आसा. सो हे भाशेन आमी बरो डेव्हलपमेंट जो हो सरकार करता ते म्हणजे लोकां हिता खातीर लोकां बरें पडपाचें स्टेट मुखार वयता तशें उत्पन्न वाडोवपाचें हिंगा ट्युरिजम स्टेट जाल्ले कारणान ट्युरिजम वाडपाचें हें सगळें काम वेवस्थीतपणे जातलें. लास्ट एकूच सांगता हे माध्यमांसून डाबोलीम एअरपोर्ट एकदां बंद जाता म्हणटाले तुमकां खबर आहा कितले तेजेर प्रोपागंडा केले बंद उडयतले बंद जातले. आज जी ट्रॅफिक येता म्हणजे इनकमींग फ्लायट्स आनी आउटगोईंग फ्लायट्स आमचे डाबोलीम एअरपोर्टार सगळ्यांत जास्त फ्लायट वयता